फॉर्मेलीन हळूहळू आमच्या गोयांत परत तकली वयर काडपाक लागल्या. तुम्ही पळयात गोयांत नाका झाल्यो भायल्यो गाडयो खूप येवपाक लागल्या नुस्त्याच्यो, आणि हेजेर कोणाचे लक्ष ना. होय बी व्हडलो स्कॅम पहिली असलेलो आणि आताय बी तो कंटिन्यू चालला. हाडून हाडून नुस्तें भायल्यो गाडयो बिडयो हाडून गोदामांत पॅक करपाक लागला. किंग हा तो आपले काम चालू केल्ले आसा त्या किंगान. म्हाका एक बाबू आसगांवकाराक विचारूंक जाय आसलो. बाबू आसगांवकर, तुवें लास्ट टायमार विजय सरदेसाक तुका फॉर्मेलिनाक लागून आपल्याक कांय म्हणूंक नासलेले असो तूं म्हणटालो. अशें जेन्ना म्हणटालो तेन्ना तुवें फॉर्मेलिनान त्या वेळार तुका कितें तरी विजय सरदेसान पावयलें आसतलें आनी हेका लागून तुवें तें बंद केलें आसतलें. आतां परत तकली वयर काडल्या फॉर्मेलिनाक, तूं तेजी इन्क्वायरी करतलो का परत तुका कितें तरी किंग आहा तेंच्यांनी पावयल्लें आसा. हे नुस्त्याचे किंग पळय आसा. हे लोक भायल्यान गाडी हाडटात, वयल्यान प्रेस दितात आनी लोकांक मिसगायड करतात. आमकां नुस्तें हे म्हत्वाचे आसा हे खबर आसा, आनी हेकाच लागून गोंयान हे नाक्का जाल्ले सगळे चल्लेले आसा. आतां गाडयो भायरसून कितल्यो येता, नुस्त्याची गाडयो कितल्यो येता, आनी ते गोडामान कशे पॅक चल्ला तेजेरूय मातशें लक्ष दवर. कित्याक आमचो फिलीप नेरी आसा पळय, आमचो मिनिस्टर आसा नुस्त्याचो, तो सुशेगात रावला, तेका कांय पडून वचू ना. कित्याक तो मिनिस्टर न्हू, आपूण रोखी रावला, तेजे कितें आसा ते खात्या एक फायल मारतलो जातो. पूण तुवें मातसो आवाज काडलो म्हणून तुका सांगता. तुका जर खरेंच दिसता की गोंयकारांक लागून आमी फॉर्मेलिनचे नुस्तें खावचें न्हू जाल्यार हेजेर परत आवाज काड आनी ते फिलीप नेरीक दाखय की बाबा तूं काम चालू कर म्हणून. आमकां इतलेंच की आमकां फॉर्मेलिनचे परत नुस्तें नाका. कोरोना, फॉर्मेलिन, हे ते हे सगळें आमच्या माथ्यार मारनाका.